like, subscribe and get notified. It is reported that Deltings Kings Casino will be replaced by a massive 120-meter-long vessel on the Mandavi River. According to sources, this new casino vessel is expected to begin operations by the end of December 2025. It is clearly a failure of port management, Gomes told Herald Media. Ocean-going vessels cannot be anchored in the river, he opined. The government is controlled by casinos, he alleged. Gomes also alleged that ED officials were confined on the casino and their laptop broken and notes torn. हांवें कांय पिक्चरां पळयल्या. I was not very sure ती बोट खंयच्यान खंय येता ती. तुमी जर सांगता ती हांगा पणजे येतली जाल्यार what we can foresee is only a disaster. पोर्ट मॅनेजमेंट पळय आसता न्हय, म्हाका थोडें तितले नॉलेज आसा बिकॉज आय हॅव हँडल एज कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स. पोर्ट मॅनेजमेंट जो आसा तो हांगा पोर्ट मॅनेजमेंट असो चलत ना. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. पूण ते आपलें काम सोडून बाकी सगळें करपाक दिता. सो दॅट इज वाय दीस इज हॅपनिंग. हांगा कितें आसा, इनलँड वॉटरवेज एक्ट आसा, मर्कंटायल एक्ट आसा, मर्चंट शिपींग एक्ट आसा. अशे जे कायदे केल्ले आसा दे आर बीइंग वायलेटेड. दीस इज जस्ट अ रिवर. ओके, दीस इज अ मायनर पोर्ट बट दीस इज अ रिवर. आनी ह्या रिवरा भितर ह्यो ओशन गोईंग वेसल्स, जस्ट ट्राय एंड अंडरस्टँड द डिफरन्स. ओशन गोईंग वेसल्स ह्या लोकांनी बेश्टे एडमिनिस्ट्रेटीव अशी नोटिंगाचेर अप्रुवल दिवन दे हॅव गॉट डॅम टू बी कन्वर्टेड एज इनलँड वेसल्स. ह्यो येद्यो व्हडल्यो 150 मिटराच्यो अश्यो इतल्या कॅपॅसिटीच्यो इनलँड वेसल जावंकूच शकना बिकॉज आमची कॅरींग कॅपॅसिटी जी आसा ह्या मांडोवी रिवराची ती तितली कॅपॅसिटी हांकां ना. आतां जालां कितें, सरकारच आमचें काजिनो कंट्रोल जाल्लें आसा. ह्या सगळीं गोंयची प्रॉब्लेमां जी आसात ती हाका लागून जाता की सरकाराचेर कंट्रोल कोणाचो आसा, ह्या लोकांचो कंप्लीट कंट्रोल आसा. आनी एज डेज गो बाय टोटल डॉमिनेशन सरकाराचेर हांचें आसतलें आनी तुजें आनी म्हजें आनी कॉमन मॅनाचें हांगा कांय चलचें ना. नंबर 2, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स एका बाजून पडलो. ज्यो स्थानीक संस्था आसा, आतां तुजो CCP पणजे भितर, CCP हॅज टू प्ले अ बीग रोल. प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी हॅज टू प्ले अ बीग रोल. अरे ही 120 मिटरांचे हेजेर जे पॅसेंजर येतले ते खंयच्यान येतले? ते दे वील कम फ्रॉम द लँड सायड न्हू. सो इतलो प्रेशर ऑलरेडी थंय इतलो पार्किंग प्रेशर पडटा. इतली तुका खबर आसा रातभर तें चलता धुमशण. लोक बोवाड घालता, आमकां न्हिदोंक मेळना. आज लोकल गोंयकार हांगा रावपी आसा तांकां चाट मारूंक मेळना. इतली डेंजर जाल्लें आसा रातचें. पुलीस कांय एनफोर्समेंट करिना. नो पार्किंग झोन इज नॉट एनफोर्स्ड. 7 जाली की बाउन्सर रायड चालू जाता थंय. सो यू कॅन इमॅजीन आतां येदी व्हडली कॅपॅसिटीची वेसल आयल्या उपरांत आनी कितें जातलें तें. सो दीज एजन्सीज कॅन पूट देअर फूट डावन. पूण कोणाक करपाचें ना कित्याक द नॅक्सस इज व्हेरी क्लियर. कितले फंडींग पळय मेळटा सरकाराक ऑफिशियली ताचे 4 फावटी खंय फंडींग अनऑफिशियली मेळटा असो म्हाका एक एक्स डायरेक्टर सांगतालो फ्रॉम दीस इंडस्ट्री. सो हे कोणाक भियेना. आनी पयर ईडीचे सुद्दां जेन्ना रेड जाली एका कजिनोच्या वेसलाचेर, कजिनोच्या कंपनीचेर, तेन्ना ईडी, आतां ईडी म्हणल्यार सगळे कडेन तुमकां खबर आसा ईडी म्हणल्यार लोक भियेता. पण हांगा ईडीकूच मारून, ईडीकूच अशें कन्फायन करून एका रुमान बांदून घालून तांचे लॅपटॉप फोडून तांचे नोट्स घेतिल्ले ते पिंजून तांकां अशें शेमलेसली धाडलेले आसा ह्या ईडीक. आनी मागीर ते वचून थंय शेमलेसली पुलीस स्टेशनाचेर बसून आपली कागाळ घे म्हणून तांचे कडेन रडटाले. ही आज परिस्थिती आयल्या. सी फायनली कितें आहा, नॉट ओन्ली पणजेच्या लोकांक पूण गोंयच्या लोकांनी हें पळोवपाक जाय आनी आतांच ताका विरोध करपाक जाय.